नमस्कार. सगळ्यांक खबर आसतली की झेडपी इलेक्शन जालां आनी झेडपी इलेक्शनान आमी जीव तोडून मावाल्ले सगळे कार्यकर्ते आमचे सगळे बरे मागते आनी भारतीय जनता पार्टी आनी बहुपक्ष हे दोगूय वांगडा मेळून पेडणे तालुक्यात पूर्ण कार्य केल्लें आहा. पण खूब जाण विचारतात तुमी सेलिब्रेशन आजून पर्यंत करनात कित्याक, म्हणजे हांव सेलिब्रेट कित्याक करना काय म्हणून. सेलिब्रेशन हे जिखले डेफिनेटली आमी सगळे हॅपी आहात. आमची विक्ट्री जाल्या म्हणजे तोरशा, धारगळ, मोरजी अशे आमची विक्ट्री जाल्ली आहा. पूण ह्या सायडीन ह्या बाजून जेन्ना खाप करताले तेन्ना एक खूब दूख दिसतालें आनी आयज तुमच्या फुड्यान शेअर करचें कशें दिसता. आयज जेन्ना झेडपी इलेक्शनाक वताले स्पेशली ह्या भागात, तेन्ना एक मनशाची सदांच उगडास येतालो कॅम्पेनीन आनी खूब मिस करतालो. आनी म्हाका दिसता ह्यो विजय जो आहा जाल्यार तो आसलो जाल्यार मोठ्या प्रमाणात सेलिब्रेट करतले आसले. पूण आयज तो आमच्या मदीं ना. आनी म्हाका 2 दीस जाले दिसता की शेअर करपाचें, कित्याक खूब जाण विचारताले अरे पार्टी ना, सेलिब्रेट ना. हांवें म्हटल्यार पयलीं म्हाजे मनांतलें कितें आहा तें सांगता, कित्याक लागून तें, आनी मागीर कितें तें पळोवया म्हणून. त्या प्रमाणे आयज आमच्या मदीं जेन्ना आमी हे इलेक्शन्स करता तेन्ना एक सारको शूर्त आनी सारको म्हणजे धुरंधर राजकारणी, जो सामान्य मनीस, जो फायनान्शियली तितलो स्ट्रॉंग नासलो पूण राजकारणी बरो हुशार आसलो. म्हणजे कशें डावपेच खेळप, कशे पद्दतीन जिखप हे तेजे कडेन प्लॅनिंग आसली. आनी तो म्हटल्यार आमचो लेट श्री परशुराम कोटकर, माजी आमदार पेडण्याचो. आनी प्रत्येक टायमार जेन्ना जेन्ना इलेक्शन येता तेन्ना आमी दोगूय बसताले आनी रणनिती ठरयताले कितें करप तें. तिसऱ्या मनशाक कळोंक दिनासले. त्या प्रमाणे काही प्रमाणे आमी केला. तो नासतना सुद्धा तेचे विचार जे आसले ते घेवनूच हे इलेक्शन्स आमी केले आनी ते प्रमाणे आमी फुडें सरले. पूण खरेंच जिखोन सुद्धा दूख दिसता की तो आमच्या मदीं आयज ना. आनी एक म्हाजो गायड तो म्हटल्यार म्हाका सदांच एप्रिशिएट करतालो, म्हाज्या कामाक म्हाका गायड करतालो. म्हयन्यानी एकदां म्हाजे कडेन बसतालो येवन खबऱ्या लागून, आनी हांव हक्कान ताका कितें ना कितें म्हणजे हक्का म्हणजे म्हाका धाकटे चेडे भशेन करतालो तो. आमची नो डावट आमची खूब बॉन्डिंग आसली आनी खंय तरी आयज मिस करता ताका. आनी म्हाका दिसता तो आयज हांगा जाय आसलें ही विक्ट्री सेलिब्रेट करपाक. ताका कसो ट्रिब्यूट ताका आनी तेच्या कार्याक आनी तेच्या राजकारणाक. सगळे नवीन राजकारणी कोण कोण येतात तेणी तेचे कडल्यान म्हणजे तेचे विचार आनी तेचे कितें आसलें ते शिकची गरज आहा. जाल्यार राजकारणाक म्हाका दिसता कशें डावपेच खेळप ते शिकोवंक शकतले. धन्यवाद.